देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्तांक जेजू क्रिस्त आयच्या दिसा दान धर्म उपास आनी कितें सकड आमचीं कामां आसात मागणी जावंक पुरो तें सकड कशें करीचें वा कित्याक करीचें म्हणलें आमकां जागोवण दितेत आसा. मात्र न्ही आनी हें सकड करतना हें सगळें करन जर तर आमचें अंतस्करण मेळ्ळें आसा जाल्यार खोटें आसा जाल्यार ताका प्रतिफळ ना म्हणून जेजू क्रिस्त सांगता. आज आमी कितेंय करता जावंक पुरो, खातां जावंक पुरो, जेवता जावंक पुरो, आसां जावंक पुरो, भोंवता जावंक पुरो वा कितेंय केल्यार तें सगळें देवाच्या महिमे खातीर करा म्हणून जेजू क्रिस्तान सांगलां. वय आज कितें सकड आमी करता तें सगळें बायलान जालें. कायन आनी आबेलांनी तशेंच दोगांयनी थंयसर काणीक भेटयली. देवाक ती भेटयली आनी थंयसर एकाच रितीन तें भेटयली जाल्यार देव आबेलाक मेसवालो, कायनाक मेसवंक ना. आबेलाचें अंतस्करण नितळ आसलें. देवान पळोवचें आमचीं बलिदानां न्ही, आमचें कितेंय न्ही बगर देवान पळोवचें आमचें अंतस्करण. आनी त्या अंतस्करणांत हाबेला थंय भावार्थ आशिल्लो, देव आसा म्हणून ताका भावार्थ आशिल्लो, देव म्हाका पळोवन आसा म्हणून भावार्थ आशिल्लो, तें भिरांत ताचें थंय आसलें. आनी तो काळजांत आसच्या त्या अंतस्करणांत आसच्या बापा लागीं तो उलोवन आशिल्लो. देखून ताका थंयसर देवाक मेसवंक साध्य जालें. भावार्थ नासतना देवाच्या मेसवणेक कोणायकी पात्र जावंक जायना भाव भयणीनो. आज आमी दान धर्म करीचे जाल्यार वा उपास करीचे जाल्यार वा मागणें करीचें जाल्यार आमकां पयलें भावार्थ जायचें. भावार्थ येवचो शुभ वार्ते वरवीं मात्र आनी तो भावार्थ येता आसतना मात्र जेजूक आमकां मेसवंक जाता, जेजूक आमकां न्हेसूंक जाता, तो पवित्र आत्मो आमकां स्विकार करूंक जाता आनी तो आमकां मागोवंक शिकयता. आज आमकां मागोवंक गोत्तू ना भाव भयणीनो, पूण आमकां मागोवंक शिकोवचो पवित्र आत्मो आसा. जायती मागणी बडबडल्यार आमची मागणी देव आयकता म्हणून आमी चिंतचें नाका. बगर देव म्हणटा कुडाक वच, तुज्या गुपीत कुडाक वच, दांक आनी तुज्या अंतस्करणांत आसच्या त्या बापा लागीं तूं माग म्हूण सांगता. वय बापा लागीं उलय म्हणून सांगता. वय आज आमकां हें करूंक साध्य जालां गे. आमची कूड देवाचें मंदीर जालां जाल्यार मात्र आमकां हें करूंक साध्य जाता. आनी त्या मंदिरान निवास करच्या जेजू क्रिस्ताक आमकां भेटूंक साध्य जाता. तवळ हर एक दारां आमकां बंद करूंक जाता. संवसाराचीं दारां बंद करून त्या अंतस्करणांत आसच्या बापा लागीं आमकां उलोवंक साध्य जाता. आनी ताचो प्रतिफळ जावन आमचें थंय देव काम करता. कित्याक म्हळ्यार जेजू क्रिस्त आमच्या काळजाच्या दारार बडोवन आसा भाव भयणीनो. उगडापण पुस्तकान चॅप्टर 3:20 म्हणल्यार बरें, हांव जर तर कोणी म्हजो ताळो आयकता जाल्यार आनी दार उक्तें करता जाल्यार हांव ताच्या घरा भितर प्रवेश करता, मात्र न्ही ताच्या सांगाताक जेवता आनी तोय म्हज्या सांगाताक जेवता. वय जेजू क्रिस्त केदळा आमी देवाचें उतार आयकून भावार्थ दवरून जेजू क्रिस्ताक दार उक्तें करता. पाठ करून दार उक्तें करता आमच्या काळजाचें दार. तवळ जेजू क्रिस्त भितर येवन आमचें कितें सकड मेळ्ळेपण आसा तें सगळें काडूंक शकचो जेजू क्रिस्त मात्र. आनी आमी ताच्या सांगाताक जेवचें, ताचें समाधान मोग आनी हो जावन आसा प्रतिफळ. मोग जावन आसा प्रतिफळ हर एकाचें भाव भयणीनो. आमच्या खंयच्याय कामां वरवीं न्हय आमकां मोगसाणें मेळ्ळें बगर जेजू क्रिस्ता वरवीं मात्र. आज बाप कितें आशेता आमच्या अंतस्करणांत आसा जें म्हणून जेजू क्रिस्त आसा गी म्हणून पळयता. आनी जर तर जेजू क्रिस्त आमचे थंय ना जाल्यार देवाक मेसवंक आमकां साध्य ना. आमेन.